भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। मगाच्यानो वर्साचो चवथो दीस म्हयन्याचोय चवथो दीस आज देवाक आमी अर्घ दिता आसतना वर्तो देव विश्वास देव आपल्या भुरग्यांक ताच्या दैवी शक्तींत भरता। त्या खातीर आयचो दीस तुमच्या जण एकल्यांचो एक आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो जावं दी। तुम्ही हाता गेल्ल्या सर कामाचेर ते सर्गीच्या बापाची आशिर्वाद देवन येवं दी। तसो सर्गीचो बाप तुमकां राखून व्हरूं दी, तुमकां सांबाळून व्हरूं दी, सगळ्या वायटांतां तुमकां निवारून दी म्हणून एक बसवणेचे उतार इसाया प्रवादी पुस्तकांत अविश्वासाने सनिनो ओळी 15 आयजाय चॅप्टर 49 वर्स 15 सगळे म्हज्या फाटल्यान वडा तळां खंय आसा थंय तुम्ही उसारा कित्याक देव बसयता। आज हे स्त्री आपल्या दुधाच्या बळा विसरला रे आपूण ह्या सनवाराच्या दिसा मात्र न्ही ह्या वर्सा 2025 तो विसर नासतना राखून सांबाळून व्हरता म्हणून सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय। एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय। एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय। आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय। आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची पण ना ती पर्यंत विसरात जाल्यार रे पण ती पर्यंत विसरात पण जाल्यार ती पर्यंत विसरात जाल्यार रे पण ती पर्यंत विसरात हांव जाल्यार तुका विसरचो ना हांव तुका विसरचो ना हांव तुका विसरचो ना हांव तुका विसरचो ना हांव तुका विसरचो ना। हांव तुका विसरचो ना। एक मोठे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरन आयचे मागण्या विधी आमी आराम करया। म्हज्या मोगाचेनो कश्टांनी सांबाळ पालपोस कर भुरग्याक वाडोवन आनी असले सगळे त्याग करून पारगांवांत धडल्या भुरग्याच्या जिवितान घडले आवयच्या जिवितान घडले घटन तुमच्या मुखार दवरता। म्हज्या मोगाचेनो हो भुरगो 18 वर्सां जाता आसतना ताचो बापूय मरण पावलो आनी कश्टी कुटाम
ह्या वयन सगळे ते कॉलेजांनी सगळे कर जावंक आनी तरणाटो म्हणा लागलो की म्हाका भायर वचूंक जाय आनी तरणाटो गेलो कॅनडा आनी थंय वचूंक आनी थंयच्या लोकांची साल समकाण पळोवन ताचे काळीज भुल्ले वायट सोमे आनी हो भुरगो वायट सक्तेक वळख जालो. आवयन लाखांनी आपले भांगार आनी घराच्या लोनकान दिले सगळे पयशे ₹1 पाटी दिवंक जावना जाले ह्या चरक्याच्यान. मोगाच्या न्हू हे खंतीन हर एका दिसा ही बहीण करगोंक लागली. मात्र न्ही थोड्याच दिसांनी ती अस्कस जावन पिड्यान पडटा आसतना टेस्ट करता आसतना कळ्ळें की हिका कॅन्सर म्हणून. आनी कांयच भोगानासतना ती म्हणाले सोम्या कांयच मुच्यान करूंक जायना निमण्या घडये एकच जावं मागोवन आसा म्हज्या भुरग्याक तुवें साल्वार करीचे. ह्या भुरग्याक कळ्ळें आवय कॅन्सर आसा म्हणून जाल्यार भुरगो त्याच संवसारांत आसलो. गंमत काय खुशाल काय ताच्याच एक संवसारांत जियोंक लागलो. आवय कश्टाली ट्रिटमेंट करूंक पयशे नासले कोणें हेल्प केलें आनी वखद चालू जालें. आनी थोडे दीस सदांच ती भक्तिवंत मनीस जावन आसली देव बिरें तेंची येताली मागण्याचो आदार हर एक दीस मागण्यान ती आसली. मात्र न्ही बायबल तोंडपाट म्हणल्या बरी तिची जिबेर आसली. म्हज्या मोगाच्या न्हू वखदाच्या आदाराद्वारे ती रिकवर जावन सुरू जाली. मात्र न्ही देवाची अगणीत सकत तिचेर देवून आयली. पट्टा डिवायन रिट्रीट सेंटरांत किमो घेता आसतना वचून रिट्रीट तिणें केली. त्या रिट्रीटेन आनी तिचो भावार्थ घट जालो. म्हज्या मोगाच्या न्हू एक सुमार 8-9 म्हयन्या उपरांत सगळे रिकवर जावन लेवलाक येवन पावली. जाल्यार भुरग्यान एक सिंगल पयशे धाडूंक ना. ह्या भुरग्यान ना म्हाका तरी फोन करचे आपलेच कश्ट विचारचे. हो भुरगो संवसाराच्या सक्तेक वळख जावन आसलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की पयल्या जुवांच्या पत्रांत फर्स्ट जॉन चॅप्टर 3 वर्स आमकां 8 अशें म्हणटा. 3 वर्स 8 जो कोण पाता करता तो देवसर असो कित्याक देवसा सुरवेतन पद की देवसराची कामां नाश करचे म्हणून देवाचो पूत आयलो. देवसराची कामां नाश करीचो म्हणून देवाचो पूत आयलो. देवसराची कामां नाश करीचे म्हणून देवाचो पूत आयलो. मोगाच्या न्हू ह्या स्त्रीन सदांच आराधना येवकरिस्तान जेजू उलो मारचे जेजू देवसराची कामां नाश करीचे म्हणून ह्या संवसारांत आयलाय. 3 तावन 4 आराधना ती मी सर पडून तिच्या पिडेच्या वेळा तिच्या कष्टाच्या वेळा तिच्या आकांताच्या वेळा तिच्या आक्लासाच्या वेळार तिने आपल्या पुता खातीर तिच्या पिड्या खातीर मागोवंक ना. तिच्या पुतान साल्वर जायचे म्हणून रात आनी दीस येवकरिस्तांतले जेजू तिने उलो मारलो. उतार आमकां भोव आपुरबायेन अशें म्हणटा की देवसराची कामां नाश करीचे म्हणून जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. जुवां प्रमाणे शिकवता 23:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलो. वळी 17 एकडे वाचच्या जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 आमकां उतार अशें म्हणटा की कित्याक देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारात धाडलेलो. संसाराची नीत कित्याक देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारात धाडलेलो संसाराची नीत करच्याक न्ही. म्हज्या मोगाच्या न्हू म्हाका घडीत आसा अनेक घडीत तुमच्या मुखार दवरता. हांव इस्रायल आसल्या वेळार हर एका वर्सा एपड येवचे ताबोर रिटीड वेचे हांगा मागण्यांत तिले भाग घेवचे आनी थोडो दीस मागण्या खर्च करून परतून हांव इस्रायल वतालो. त्या वेळार एक भयण बँड्रा मागण्या घेताली. ती म्हणा लागली की ब्रदर आमी सदांच मागणे करता वर्सा 2 रितीर ताबोर आश्रम करता. मात्र न्ही देव बिरांतीन आमी आसा आमच्या घरा मागणे आसा म्हजी भुरगीं मागण्यांत आसा कोणाच्या फ्रेंडशिपान ना मोबायल एडिक्शनान ना. कित्याक आमकां हे कश्ट म्हजे कुटुंबांतली एकली आमच्या कोर्टान केस घाला आमच्या जाग्याचेर कोर्टान केस घाला. गम्मत आसा सगळे एन्जॉय करून आसा तांची भुरगीं पारगांवांत आसा ती बारीक खुशालकायेन आसा संतोषान आसा. कित्याक अशें देव पक्षपाती. हांवें हर एक टायम म्हणलें उतार म्हज्या मोगाच्या न्हू देव पक्षपाती न्ही
देव पक्षपाती आसलो वयसला 38 वर्सां ताळ्यान वळवळतेल्या त्या व्यक्तीक सोन सुट्टालो 38 वर्सां ताची जिवीत जाला त्या ताळ्यान कष्ट ते आसा आनी आतां कित्याक ताणें उठाचें ना सोम्याक ताणें आपोवन जांफरो सोम्या विशय कळीत आसा ना कितें आमकां कळीत ना जाल्यार जेजू कळीत आसा 38 वर्सां ताच्या आदाराक कोणूच येना 38 वर्सां ताचे कुमके कोणूच ना उदक हालयता आसतना ताची म्हणली मनशां तो सुसारता 38 वर्सां ताळेन आसलो व्यक्ती म्हणटा की म्हजी म्हणली कोणूच ना म्हजी म्हणली कोणूच ना तुम्ही म्हणला जांफरो म्हजी म्हणली कोणूच ना ह्या सनवाराच्या दिसा सेम फिलींग सेम अनुभव तुमकां भोगून आसा जांफरो आमच्या म्हणल्या मनशांनी कोर्टान केस केला आमच्या म्हणल्या मनशांनी आमकां फसयला आमच्या म्हणल्या मनशांनी आमकां अन्याय केला म्हज्या जाग्याचेर ताणें कोर्टीन केस केला म्हाका ल्हानशा वाटेचेर ताणें अडकळ्यो हाडून दवरला आमकां भोगला दिसपट्टे जिवितांत चालत्या जिवितांत हे सगळे घडते आसा म्हज्या मोगाचेर ही बहीण म्हणली कित्याक ब्रदर म्हजो घोव हांव सदां मिसाव येतात म्हजी 2 जाण भुरगीं देवबिरांतीची भुरगीं इंडियान काम करतात तांणी आमच्या सगळेर केस केला ताची भुरगीं परगांवांत आसात ती मिसाव वचनात एन्जॉय करन आसात ओन आयतारा मात थोड्या फावटी मिसाव ना थोड्या फावटी कित्याक अशें मोगाचेर मात्या प्रमाणे शुभ 28 म्हणटा की कष्ट तेल्यान तूं म्हजे शर्शीन येया हर एक आत्मे साल्वर करचे म्हणून देवा सोबत जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो बाये तुका तुझ्या भुरग्यांक ते जेजूच्या मोगाची वळख मेळ्ळा परतून म्हणटा आयका तुका तुझ्या भुरग्यांक देवाच्या मोगाची वळख मेळ्ळा तुमची काळजां देवाच्या मोगान लासते आसात हर एक वर्सा 2 फावटी 10 वर्सां वेता रिट्रीट करतात परतून पवित्र आत्म्याची भरती घडये घडये मागून घेवन देव भिरांती तुमी जियेते आसा आज तुजो सोयरो तुजो भाव तुजी भयण तुजी कजन्स तुजी माय माव तुजी आवय बापूय जांफरो देवाच्या मोगात पयस आसा जांफरो आज जेजू तांकां राखोन आसा पुता तूं मुजेस ताणी म्हजी जायची जांफरो 10 वर्सां जांफरो 15 वर्सां आमकां ते कठीण भोगता कित्याक अशें घडटा देवाच्या दोळ्या मुखार हांव आनी तो इक्वल जावन आसा हांव आनी तो इक्वल जावन आसा तो तुजो दुस्मान जांफरो देवाचो दुस्मान न्हय जेजूचो दुस्मान न्हय तो जेजूच्या मोगा असो कित्याक जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 वाच्य आमी बापूरमेन उतार म्हणटा की एकडी वाच्य आमी कित्याक देवान आपल्या पुताक कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो परतून म्हणटा कित्याक देवान आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक हे संवसारांत धाडलो संसाराची नीत करच्याक न्हय संवसाराची नीत करच्याक न्हय कोणाची नीत करच्याक न्हय प्रद्वारा सांपडले स्त्रीक जेजू नीत करी येत आसले जेजू म्हणा लागलो गे पो आपुरबाईचे उतार दिवू लागलो गे बाये तुका कोणेय फातरो ना गे हांवी ना हांव फातरायना मात एक उडास कर आनी मुखार पाताके करी नाका कित्याक म्हणल्यार रे उतार म्हणटा की आमकां ते थंयच आसूं दी परतून उतार आमकां अशें म्हणटा की देवस्थानाची कामां नाश करूंक म्हण देवा सोपूत आयलो कित्याक म्हणल्यार जो कोण पाता करता तो देवस्थान असो कित्याक देवस्थान सुरवेर तावन पातकी त्या खातीर प्रद्वार सांपडल्या स्त्रियेक जेजू अशें म्हणटा की आनी मुखार पाता करी नाका आनी मुखार करी नाका त्या खातीर ही 38 वर्सां ताळेन आसलो व्यक्ती म्हणा लागलो की म्हजी म्हणली कोणूच ना ह्या भयणीक एकच उतार म्हणलें तुज्या म्हणल्या मनशांनी कोर्टीन केस केला जांफरो तुजी म्हणली मनशां देव बिरते जियाना जांफरो जाल्यार देव तुज्यान की चड तांचो मोग करता कित्याक म्हणल्यार आयका कित्याक म्हणल्यार तूं सोम्या थंय आसय तुका तेच्या मोगाची गोडसाण मेळ्ळा तुझे कुटाम सोम्या ते संतोषान आसा आज ते कुटामी सोम्या ते संतोषूंक जाय दीस पाशार जाले 2014 एंडाक हांव सोडून येयलो 2017 ताबोर आश्रम सेम कुटाम एका रितीन गेल्ले म्हाका मेळ्ळे आनी येवन पयले म्हणा लागले जे कितें तुवें सांगलाय ब्रदर
ते सारखे देव विश्वासी, देव विश्वासी, देव विश्वासी, देव विश्वासी, देव मोगाळ, देव दयाळ, देव काकोदार. ब्रदर कित्याक ताणी तुमचे आराधन 3 तांचेर आयकूंक लागली. कित्याक म्हळ्यार इल्ले कितें सिम्पटम्स कॅन्सर म्हूण ताका दाखोवंक लागले. ह्या दिसांनी कॅन्सर वाडोवनूच आसा. आत्तां पळयलो व्यक्ती आत्तां ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव तुमकां परची एक स्टोरी सांगले. आमची एक टिमांत वावर करतले एक भयण एकच फावटी कॉलेप्स जावन आज कश्टांत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, एकूटा म्हणा लागले की इल्ले कितें सिम्पटम्स दाखोवंक लागले आनी तुमच्या मागणे तेणें हांवें केलें, पेटिशन बरोवन गेलें. देवाचे उतार तेणें वाचूंक सुरू केले आनी एकच म्हयन्या भितर ती ह्या ताबर आश्रम रिट्रीट आयली. मात्र न्ही रिट्रीट जावन आमच्या घरा आयली आनी आमी राजी जाल्या. आज भाव मस्त बरो आसा, कांयच प्रॉब्लेम ना. आमी एकूटाम सदांच देवाक अर्घ दिता आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, तुमचे तावन आनी म्हजे तावन जण एकले तावन देवाक इतलेंच जायचें की पवित्रपणान आमी ताका आराधन करूंक जाय, पवित्रपणान ताका आमी स्तुती करूंक जाय. त्या खातीर उडास दवरी आमी खंयचो एक व्यक्ती ह्या वर्सा नाश जायना जावच्याक हर एक दिसा आमी मागूंक जाय. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 परतून एक वाचचे आमी. जुवाप्रमाणे शुभवार्ता 22:3-17 एक वाचचे आमी. कित्याक देवान आपल्या पुताक कित्याक देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारात धाडलो संसाराची नीत करच्याक न्हय, बगर ताच्या मरिफात संसाराची सडवण जावच्या खातीर आज हांवें आनी तुवें सडवणदाराक वळखोंक जाय, सडवणदारा सांगात रावंक जाय, सडवणदारा थंय जिवंक जाय, सडवणदारा ते होंदवून रावंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक आमचो देव विश्वासी, आमचो देव पक्षपाती न्हय. ह्या भयणीचे एक सवाल त्या दिसता ही भयण ह्या कुटुंबांत मागोवंक लागली. म्हज्या मोगाचे न्हू, एकांत एक कुटुंब नाश जावंक नसो, एकांत एकली बाबणी बलमे विसाच्या सक्ते वचूंक नसो, एकल्यान एकली बाबणी बलम्याक ह्या खंयचे वायट सत्य आराधन करूंक नसो. कित्याक म्हळ्यार देवासोबत जेजू क्रिस्त आयला तुका आनी म्हाका सुटका लाभोंक, सडवण लाभोंक, हांवें आनी तुवें नाश जायना जावच्या खातीर. त्या खातीर हे वर्स बरोसच्या पैणार आमी चलता आसतना हर एकला जेजूक दिवया, हर एकला जेजूक दिवया. कष्ट आमचे इम्पॉर्टंट न्ही, असमाधान असकती इम्पॉर्टंट न्ही, दुबळी काय इम्पॉर्टंट. हे वर्स सोम्या खातीर आमी जियोवया, हे वर्स आमी सोम्या खातीर रावया, सोम्या खातीर उबे रावया. आमी सोम्याचेर आमची नदर आमी लावया. कित्याक म्हळ्यार हे वर्स, हे जिबलेवाचे वर्स, हे बरोवसचे वर्स, आशिर्वादाचे वर्स, बेसमाचे वर्स. एक वर्ड ऑफ गॉड हर एका दिसा तुमच्या पेलांक, इश्टांक, फ्रेंड्सांक व्हॉट्सअपार शेअर करा. 1 वर्ड ऑफ गॉड ताच्या कश्टांक आदार जावं दी. थोड्या पटी 3 पटी 4 पटी आमी शेअर करता मागीर सोन सोडटा ना. एक उतार खंयचे म्हणे बायबलांतले ल्हानशे उतार स्क्रीनशॉट मार आनी कोणाक म्हणे धाड. पयले ते वास जायते कडेन कितें करता आमी ओन्ली आमच्या मोबायलाचो शेअर करता, आमी पळयना. पयले आमी वाचया, आमी तातूंत मग्न जावया. तेच उतार ह्या वर्सा दुसऱ्याक दिवया. आज तांच्या आत्म्याची बाचावी, जण एकल्यांची आत्म्याची बाचावी आज जण एकल्या तुमकां त्या जेजून दिला. त्या खातीर आज ताका अर्घ दिता आसतना एक निर्धार करया, एक निश्चय करया. देवासोबत जेजू क्रिस्त आयला. आज सुटका आनी सडवण कोणेय एकल्यान नाश जायना जावच्या. तुजो घोव आज पियाता जावं फ्रो, तुजी बायल आज खंयच्याय सत्य वळख जाला जावं फ्रो, तुज्या बायले नाश जायना जावच्या खातीर, तुज्या गांवाचो आत्मो नाश जायना जावच्या खातीर आज प्रायश्चित्तान मागूंक सुरू करया. मात्र न्ही अयो हांवें काजार जावन फसली अशें म्हणच्या बदला तो एक आत्मो आमी साल्वार करया. त्या एका आत्म्याक त्या जेजूच्या हातांत आमी दिवया. तो सासणीक सूख जोडून घेवं दी तो आत्मो. म्हज्या मोगाचे न्हू, एकडे आमचे दोळे धांपया, उडास करया. कितली आमच्या मदीं दुस्मान काय आसा, कितलोय आमच्या मदीं मनोभेद थंड आसा, कितलाय लोक आमचे विरुद्ध आसात, उपराटून आसात. आमी जावं फुडें तांची साडयो उलयतात, तांकां सकयल घालते आसात. उडास करया एकडे
आज तुझ्या घोवाचो आत्मो साल्वर करून तूं कितें करता आज साई ओनली डायवर्स म्हणलें की तुझ्या बायलेचो आत्मो साल्वर करचे खातीर तूं कितें करना साई देवसाराची कामां नाश करचें म्हणून देवाचो जेजू आयला त्या खातीर आयच्या दिसा हे मोठवो नियाळ करता आसतना म्हजो भाव म्हजी भयण या म्हजी बायल म्हजो घोव म्हजी भुरगीं कितेंय अन्याय करता कितेंय नांव पाड करता खंयचेय वायट आसा जाल्यार त्या व्यक्तीन साल्वर जायचें म्हणून एकच आमच्या मतींत आसूं दी एकच आमच्या मतींत आसूं दी आमी दिव्या एक एकल्या बाबडे जिवीत तेची सुचाता सोम्या हो म्हजो भाव ही म्हजी भयण हो म्हजो घोव ही म्हजी बायल वचून तांकां फुरपूर नाका तांचे विरुद्ध क्षीण उसारचे नाका तांच्या खातीर आमी माग्या आनी त्या आत्म्या सुटका आनी सोडवण मेळच्या खातीर बंदकांनी सुटका मेळच्या खातीर वायट सांगण्यात सुटका मेळच्या खातीर निरंतर सोंसणीकायेन मागूंक सुरू करेन सोंसणीकायेन तुजो घोव साफरो पिवन जायते उसांबळ करता ह्या वर्सांत थोडे दीस सोंसून शांत राव आनी सगळे तुजे ते कश्ट ते जेजूक समर्पण दी ताचे जिवीत जेजू बदलितलो मात्र न्ही तो घोव एक दीस चड आनी चड तुजो मोग करूंक लागतलो कित्याक देवाचो पवित्र आत्मो ताच्या जिवितान काम करूं दी सगळ्या वायटांतल्यान सुटका आनी सडवण ताका सोड दितालोस तुजे मागणे आज हर एक दिसा नम्रतायेचे खालत्यापणाचे जावं दी म्हजे आनी तुजे मागणे नम्रतायेचे खालत्यापणाचे जावं दी खालत्यापणाचे मागणे देव मानवाता खालत्याक देव वर्तो करता एकडे आमचे दोळे तापोवन ह्या गायनान भाग घेता आसतना देवा अर्घा दिता आसतना हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकून त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती आख्याचो मोग ताणें केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो आख्याचो मोग ताणें केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन
ताची स्तुती करून ताची स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या धुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव कुवेट जल्मान व्हड जाल्लें आनी ताका थंयचें रेसिडेंस परमीट आसलें, पूण कोरोनाच्या टायमार तें गांवांत आसलें जाल्ल्यान आनी ताच्या उपरांतल्या लॉकडावन निमती ताका कुवेट येवंक जालें ना जाल्ल्यान ताजें रेसिडेंस परमीट कॅन्सल जालें. त्या देखून आमी जायते निराशी जाल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल ताका परत्यान विजा मेळचे खातीर आमी देवा लागीं मागूंक सुरू केलें. डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लीं देवाची उतरां सदांच रिपीट करून आमी कळनासतना जेजू लागीं मागून आसल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी म्हज्या धुवेक आतां परत्यान विजा फावो जाला आनी ते कुवेट येवन पावला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 72 वर्स 17. ताचें नांव सस्नाक तगू, सूर्यो आससर तें आसूं, ताका लागून संवसाराच्या सर्व कोळयांक आशिर्वाद लाभूं, सर्व राष्ट्रांत ताका सदैव म्हणूं. एक बहीण ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर गोवातावन साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पांयांक एक मायनर ऑपरेशन जाल्लें आनी त्या ऑपरेशन जाल्ल्या उपरांत ती म्हाका जायते दूख आसलें आनी हांव डॉक्टरा लागीं गेलें. डॉक्टरान म्हणलें पांय कातरचे पडटले मोस्ट प्रॉबेबली म्हूण सांगलें. त्या वेळार हांव जायती भियेली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हूण हांवें विनंती केलें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां काडून सदांच रिपीट करून हांव मागून आसलें. देवान आतां म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजे पांय कंप्लिटली गूण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. कीर्तन 18 वळी 1 थावन 6 पर्यंत जणेकलें उसारया. साम चॅप्टर 18 वर्स 1 to 6 बापूर उसारया आनी देवाची उतरां बळवंत सावन देवाची उतारस आज आमी पेल्यांक दिवंक जाय आनी हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm 18, 1 to 6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप. हांव ताका शरणा येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लाडांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत धांवन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. जॉर्जियानो रोझारियो म्हणली एक भयण बेल्जियम थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव डिवायन मर्सीचे यूट्यूबार येवचे मागणें सकाळीं दनपारां आनी सांजेर सदांच पळयतां आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां उगडास दवरून सदांच रिपीट करून हांव मागणें करतां. त्या वेळार हांवें मागणें केलें की म्हाका ह्या बेल्जियमांत एक बरें काम मेळ्ळें जाय म्हणून, पूण हांगासर आसचें लोकल लँग्वेज म्हाका येनासली देखून म्हाका खंयसरी काम मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें जेजू लागीं विश्वासान मागलें म्हाका एक बरें काम मेळ्ळें जाय म्हणून. आतां देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम बऱ्यांतलें बरें एका कंपनीन फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 10. कित्याक काळजाच्या भवार्थद्वारे तुका देवाचें नितीवंतपण, तोंडाचे उसळणेद्वारे तुका तारण लाभता. एक भयण देवान तांच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा आमकां उदकाचे समस्या आयिल्ल्यान आमी एक बोरवेल खणूंक निश्चय केलें आनी जायते फावटी आमी ट्राय केलें तरी बोरवेलांत उदक मेळ्ळें ना. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागींचे देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. अजापी तरान म्हणलें बरी आमकां बोरवेलांत उदक मेळ्ळां देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. लूक चॅप्टर 11 वर्स 8. हांव तुमकां सांगता इश्टगते पासून उठून तो कांय दिवचो ना जाल्यारय लज नासता ताणें विसरलेले खातीर पुणी उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. एक घडी आमची दोळे धांपया. देव विश्वासी जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार तुवें सगळे समस्या ते जेजूच्या समर्पित कर. बापा आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलाय.
संसाराची नीत करच्याक न्ही, संसाराची बाचावी करच्याक म्हळ्यार ह्या संसारात आसल्या जण नेकलांक बाचावी जायची म्हणली बापा ही तुझी खुशी जावन आसली. आज आमच्या मध्ये उठला मनोभेद, आमच्या मध्ये आसा तंड, आमच्या मध्ये आसा झगडे, आमच्या मध्ये मनस्ताप, आमच्या मध्ये इराराय. आज तू ओडगी हांव ओडगी, म्हाका मान दिवना आज ताका मान दिवना, असली जायते घडितात वरी देवस्थानां आमच्या मोतींत हे विकाळ पी वपून दवरला, हे विकाळ वारे फुंकला. बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सकाळीच्या वेळार मागता बापा, बापा काकळूत कर. तुझ्या भुरग्यांच्या हर एकल्याच्या बाच्या भितर मागता आसतना सुटका आनी सडवण प्राप्त कर. आणि तशें सोंसणिकेची कृपा ह्या वर्सा आमकां प्राप्त कर. हर एक सोसून व्हरून नम्रतेन जिवंक, खालतेपणान रावूंक आमकां आदार बळ करपा लाभय. बापा मागता बापा, आज कोण आयसीयूत आसा ताची कुटुंब आयसीयू रुमाच्या भायर वेट करून रडोन आसा, रडोन आसा. बापा तांच्या दोळ्यांत ते तुका पुसून काडी नाय की तांची काकूत कर बापा, हाचे दया दाखय. मागता बापा लाखांनी रिणाक सांपडला, कश्टाक वळख जालात, मात्र नाही बापा आज आमी मागता समस्येक सांपडल्या तुझ्या भुरग्यां खातीर. आज कोणाचे कडेन कार्य आसा थंय समाधान कितेंय आज कश्ट येवन आसा तांकां साल्वार कर बापा. मागता हांव बापा विशेष रितीन आयच्या दिसा जायत्या बाबड्या आयच्या सनवारचे किमो आसा तांकां तुवेंच आदार दिवचे. आज डायलिसीस आसा तुवें तांच्या आदाराक रावचे. खंयचे टेस्ट आसा बापा हे टेस्टाचो रिपोर्ट तुवेंच बरो दिवचे म्हणून हे सगळ्या बाबड्याची विनवणी आमी तुज्या मुखार आसतना कोणाची आज इंटरव्यू जावन आसा, पारगांवां तुजो विजा येवचेर आसा, आज तांचे फ्लायट आसा बापा तुवेंच तांच्या आदारा पावून सगळ्या समस्यांतून सुटका लाभून तांचे दया दाखय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. मगाच्यान एनोस केल्या प्रमाणेच आज सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की म्हज्या मगाच्यान एका दिसाची रितीर आसा. आनी ह्या व्हडा संख्यान हांव आनी एंटायर टीम, फादर आब्राम, फादर अनिल किरण आनी इतर ह्या संत स्वतर आसता विशेष रितीन पिडेबंदा खातीर कश्टतरा खातीर जण ते विनवणी आनी मागणे आसतले. त्या खातीर ह्या व्हडा संख्यान सुमीची दैवी सकत अनुभव करा. तरणाट्यानो आनी भुरग्यांनो वेळ आसा तुमी येया, इवन लेट जालें व्हडना दनपरा जालें व्हडना येया आनी आराधना भाग घेवन सुमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा. तशेंच फाल्यां दनपरा विशेष रितीन कुटुंबा खातीर लायव्हार 2:45 थावन 4 o'clock विशेष कुटुंबाची आराधना हर एक कुटुंबा आशिर्वादी जावच्या खातीर मागया आमी. आज सगळ्या समस्येक वळख जाल्ल्या बाबण्या खातीर तशें 2:45 थावन 4 वरां लायव्ह आराधना आसतलें. कित्याक ह्या दिसांनी एवकरिस्टीक मेरिकल चलोवन आसा. एक एवकरिस्त मेरिकलाच्या दिसा आमी मागया आमच्या समस्या खातीर. सोमारा थावन सकाळीच्या वेळा जेरिको मागण्या म्हळ्यार एक वर्ड ऑफ वर 7 फावटी रिपीट करून बरो एक आमी मागया. देवाचें उतर आमी अनुभव करून जण एकल्या वांटून दिवया. आमेन. परत अंगाशीच्या टेस्टमनी ऐकून देवाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण ताच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक साबार तेंपातावन आमी सैरीक पळोवन आसल्या तरी खंयचीय सैरीक आमकां मेळ्ळें ना. त्या वेळार आमी जायते निराशी जाल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी कॉन्टॅक्ट करून तांचे लागचे देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक बरी सैरीक मेळ्ळा आनी तांचें काजार जाला आनी ती दोगांय हॅप्पी आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 89 वर्स 1. सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससनाक गायतलो, संततीचे संततीक तुजे विश्वासीपण परगटतलो. एक भयण आपल्या धुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक अचानक हृदयान दूख उठली आनी जायतो तेंप पर्यंत दूख तशेंच आसलें जाल्ल्यान आमी डॉक्टरा लागीं गेल्या आनी डॉक्टरान टेस्ट करीचे म्हूण आमकां सांगलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचे मागणेचो उपकार विचारलो आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून म्हज्या धुवे खातीर आमी मागून आसल्या. डॉक्टरान सगळे टेस्ट करून पळयलें आनी सगळे तसो रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी कांयच प्रॉब्लेम ना म्हूण आमकां कळ्ळें.
आणि आता म्हजे दुवेच्या हड्ड्यांत आसले दुखी कंप्लिटली गुण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 95 वर्स 1. येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारणाच्या खडपाक वाखणुया. जेनिफर म्हणली एक भयण ऑस्ट्रेलियांत हांव देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा कुवैट आमचे थोडे शेअर्स आसले आनी ते शेअर्स सेल करूंक आमी ट्राय करनासल्या आनी आमी ऑस्ट्रेलिया आसल्यान जाल्ल्यान आनी तेजे थोडे डॉक्युमेंट जायते आमी सारके करून दिले जरी आमचे शेअर सेल जायनातले आनी जायते अडकळ्यो येवन आमकां जायते त्रास जाले. त्या वेळार आमी जायती बेजारायन बुडल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून आमच्या खातीर मागा म्हण आमी विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली रिपीट करून आमी मागून आसल्या. देवान आमचे मागणें आयकलें. आतां ते शेअर्स बऱ्या तरान सेल जावन गेले आनी पयशे म्हज्या अकावंटाक आयले देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दिता. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 6. कसलो सुखंत तुस्को धरी नाकात, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. एक भयण ताच्या घोवाच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाची BP चड जाल्ली आनी ताची भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी ताका डॉक्टरा लागीं व्हेलें आनी डॉक्टरान ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करी जाय म्हूण आमकां सांगलें आनी सगळे ताचे टेस्ट करी जाय म्हणून आमकां सांगलें. त्या वेळार आमी जायती भियेल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल तांच्या लागच्या मागण्याचो उपकार आमी मागलो आनी तशेंच तांणी दिल्लीं देवाची उतरां कंटिन्युअसली रिपीट करून आमी मागून आसल्या. देवाच्या कृपेन म्हज्या घोवाचो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी ताची भलायकी जायती आतां बरी जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दिता. एफेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 14 and 15. ह्या पासत हांव बापा होजीर सरपडून मागता, सर्गी आनी संवसारी हर एकूटाम आपलें नांव ताचें थावन घेता.